One must be wondering who is Prinsha Agarwadekar and why her name is in the news these days. What is the case of Asagaon house demolition? Why are there so many political statements on Asagaon? So today let us explain to you what the Asagaon house demolition case is and why it's in news. On the 22nd of June 2024, few bouncers took the complainant's husband Pradeep Agarwadekar and son Prince Agarwadekar to unknown destinations, and when they were taken away, JCB earth mover started demolishing the house. Initial investigation revealed that a landlord had sold his property to Sharma with the house, and that necessary agreements were executed at the government offices concerned. Sharma came to the house with an excavator and began raising it. Meanwhile, Agarwadekar said that landlord had given the house to the Agarwadekar family to reside in, and had even provided a no-objection certificate to change the name on the house tax records at the village panchayat, and on the electricity and water bills. After getting news, politicians started reacting to it. Let's have a look what they have to say. सगळे बाउन्सर JCB परत येयले आमकां घरान भितर येयले गेट उगडून म्हाका एकलो गायो सोवात येयलो बाउन्सर म्हाका ओडपाक लागलो हांवें पयलीं ताका दुखल्लो आनी हांव भितर येयलो म्हाज्या बापायक बी ओडून हेंच्यांनी येयलो भायर आनी हांव म्हाजो मोबायल चार्जींग आसलो हांव मोबायल काडपाक गेलो म्हणल्यार 3 जाण म्हाज्या आंगार येयले मोबायल काडपाक ओडून घेतलो म्हाजो मोबायल आनी आमकां दुखलून मारून गाडयेर बसयलो गाडयेन बसयले आनी मागीर आमकां तशें येयले ते सगळ्या रातचे मागीर सोडलां आमकां ते सगळें केलां आमी सगळें केलां आनी जेन्ना हांव सेल्डी करपाक विचारूंक गेलें न्हू तेका 3-4 म्हयन्या पयलीं करपाक गेलें त्याच्या पयलीं म्हाका तेणी सगळें हें केल्लें आनी तेन्नाच म्हाका तेणी सांगलें आपले कडेन कांय उलोव नाका एडवोकेटा कडेन उलय म्हणून कित्याक ऑलरेडी तेणी सेल केल्लें आनी पयशे बी घेवन तो नांवार करून बसलो आमकां इन्फॉर्म करिनासतना कांयच नोटीस ना कांयच इन्फॉर्मेशन ना डायरेक्ट तेणी इकला आनी मागीर हांव पणजे गेलें एडवोकेटा कडेन तो एडवोकेट म्हाका सांगता बाय तुमी ते केसीन पडो नाका तुमचेर येतले पयशे घेवन खाल्ल्या तहें म्हणून म्हाका धमकी दिवंक लागलो तुमी सायटीक बसा थंय लफड्यान पडत नाका तुका हांव पयलींच सांगता म्हणलो तूं ते हितून पडशी तुमकां जेलीन घालतले जेलीन पडटले म्हाका धमकोंक लागलो तो जस्टीस जावं हेचेर ते नोटीस नासतना कितें नासतना पळय येयला न्हू आमकां सगळें परत जाय बांदून आमकां आमी आतां पावस येता कितें जाता आमी कशी रावतली घरान त्या घरान कशी रावंक आमी जागोच ना जाल्यार भितर वयर चडटले जाल्यार ते एका फातरान घट धरून धरून वयर चडोंक जाय तेंच्यांनी पयला येवन तेज्या चेड्याक पळय आनी तेज्या पायक आय मीन प्रदीप आनी तेजो चेड्याक कोण तरी गाडयेन बसयतात 3:30 सुमार दोगांकी घेवन बोंब मोडयतात आख्खे गोंयभर आनी हाडून 10:30 ते बॉबी बार्रा कडेन उडयतात इफ दीस इज नॉट किडनॅपिंग वॉट एल्स इज किडनॅपिंग टेल मी आनी तो बावडो पळय कोळकोट्टालो राती ही सिनियर सिटीजन को दुयेंत आहा I don't know where the law and this is reached. The ESI and the PI has to take strict action. I device with person call kela. This cannot be tolerated in a small state like Goa and especially in my Sholi constituency. CM has to take cognizance of this, take proper meeting of these people. This is failure on the part of police. I am saying so. हे कितें सो वरां कोणाक व्हरप घुणान हाडून उडो फाल्यां म्हाका जावंक जाता तुमकां जावंक जाता दिस इज मिडल मॅनाक अरेस्ट करून कितें करपाचें तेंकां जे गाडयेन घालून भोंवडायले सगल्याक ते किडनॅपिंग जाता आनी ते किडनॅपिंगान जो कोण इनवॉल्ड आहा जे कोणाक दिल्लो तो कॉन्ट्रॅक्ट की एक घर तोड के हमको दे दो जो भी करना है करो जो भी करना है म्हणजे तेंकाच काडल्यान गाडयेन घातल्या आनी तेणें भोंवडायले सो तो मनीस कोण तेका अरेस्ट करपाक जाय तो कोण कॉन्ट्रॅक्टर घेतला पळय तो आनी जो मेन मनीस सांगपी हें घर मोड म्हणून तेका अरेस्ट करपाची गरज यू जस्ट कॅनॉट कम अँड डिमॉलिश जस्ट बिकॉज यू हॅव गॉट अ सेल्ड इट हिंगा अशी तुमी पयशी गोंयान कितली सेल्डीड आहा अशीच आहा तेंका अरेस्ट करूंकूच ना आजुनूय अशीच आहा 2-3-4 सेल्डीड आहा हांवें पळयलां म्हाज्या दोळ्यांनी अशीच सेल्डीडा जाल्ली आहा ह्या ओनर कोण आनी ओनर कोण न्हू तो देर इज कोर्ट ऑफ लॉ दे हॅव द पोजेशन ऑफ द हाऊस हिंगा कोर्टान वचत जाल्यार एडवर्स पोजेशन अशेंच मेवता when the panchayat gives certificate that these people are staying in this house, it's called adverse possession.
And this house is in adverse possession of Agarwadekar family. It is very, very evident. ते आनी कसले एविडन्स जाय, आनी कसले जाय एविडन्स. आनी हितून पुलीस मातशे फेल जाल्ले आहा हे म्हाका दिसता. कित्याक जे टायमार हे डिमॉलिशन चालू आसले पुलिसांनी इमिडिएटली बंद करून तांकां अरेस्ट करूंक जाय आसले. जे मनीस डिमॉलिश करताले पळय ते तांकां करूंक ना. थिंगा पुलिसाची वाटेनसून पुलीस फेल जाल्ले आहा हे हांव डायरेक्ट सांगता. आता The police are failing to protect her. Hand in gloves हे जायन सगळे हे हिंगा आमगेले माणकुले जे गोंय आहा आनी गोंयकारांक जेन्ना ह्यो जमिन्यो हे प्रकार म्हाका दिसता एक लँड माफियाचे हिंगा पॉलिटिशियनां नासतना आत नासतना हे जायना. स्पेशली पॉलिटिशियन देर इज अ नेक्सस and it is very clear that there is a nexus between the politicians, between the police आणि हे सगळे फोन जे पुलीस ऑफिसरांक केले म्हाका दिसता हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. पूण हे दिल्ली वाल्यांक गुजरात वाल्यांक हे सगळे लँड शाक हे लँड शाकाचे हे सगळे पॉलिटिशियनाचे पयशे इन्वॉल्व आहाय. सगळे फोन टॅप करपाक जाय. हे टॅपिंग जे जाला हे रिकॉर्ड जे जाला हे रिकॉर्ड भायर ताबडतोब हितून येवपाक जाय. वी डिमांड a judicial inquiry under a retired high court judge to give justice to them. Incidents she has narrated, it shows that there is a very sad situation where the house is being demolished without authority of law. First, Ankit सांगत होता, assuming that the person is Pooja Sharma had bought this house, you have to evict somebody who is staying in that house by lawful means. You have to file a suit and you must get a declaration and you must get an eviction order. Without doing this, you can't take law in your hand and come and demolish any building, even if you have bought the plot, because you have to see what are the defense which the other person has, what rights or claims they are making. So if they are already in possession of this house, with all their documents, they are living here, I heard, for so many years. It cannot be possible that this house has been built just last night. I can understand a construction which is going on illegally. You can stop it. You can even demolish it. A house which is standing there, which is a one-story, ground plus one story house which is standing for so long, even if you have become a subsequent purchaser, you cannot take law in your hands and demolish it. First thing is, I came to know that she said that she had made a call to 108. And I believe, and I sincerely believe, that this demolition could not have happened without the handiwork of the police. I'm making this allegation because I have reason to believe, and I have certain evidence to believe, that there is a very high-ranking police officer who is involved in this arrangement for making this demolition. I'm making this charge, and I will ask the Chief Minister to constitute a special inquiry, a commission, headed by a retired High Court judge, with no police officers involved, because everybody will be under pressure or influence, because I want to unravel who is this man who has been behind this, and it should be out, and I will demand that this man should be relieved of that position. आता जेन्ना आमचो आमदार काल हांगा आयलो ताज्या उपरांत जेन्ना ताणें एक्सपोज केलें की एक सिनियर IPS ऑफिसर इन्वॉल्व आसा, ताज्या उपरांत ह्या सरकारान ड्रामा करपाक ते एक्सकवेटर ऑपरेटराक अरेस्ट केलो. अरे ते एक्सकवेटर ऑपरेटर कोण आनी ताजो कितें संबंध? ताका खंय तरी भाड्यान धरून हाडला आसतलो दिसवड्याक, तो आयला. सो खंय तरी दोळ्यांक उदक लावपाक तो एक प्रयत्न ह्या सरकारान केलो. जेन्ना आज काँग्रेस पक्ष हांगा प्रोटेस्ट करतली म्हूण जेन्ना काल राती न्यूज आयली, ताज्या उपरांत सकाळी हे वता आनी कोण एक ब्रोकराक घट धरता. आमी फाटल्या कितल्याशा अधिवेशनान पळयलां आनी आमच्या विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगला की हे सरकाराचे ब्रोकर सूट घालून असेंब्लीन भोंवतात. सो तसलो एक ह्या सरकाराचो ब्रोकराक तांणी बेश्टो बली का बकरा करपाक ते अरेस्ट केला. अरे ही पूजा शर्मा म्हणटा ती कोण? कित्याक तिजी सेल्डीड जर आमी पळयत जाल्यार ती सांगता आपूण मॅरीड, पूण घोवाचें नांव बरयना त्या सेल्डीडान, आपल्या बापायचें आनी आवयचें नांव बरयलां. म्हजो मुख्यमंत्र्या कडेन ही आमची काँग्रेस पक्षाची डिमांड आसा की पूजा शर्माचो घो कोण पयलीं हें ताणें सांगचें. आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की तिजो घो इज एन IPS ऑफिसर, आनी ताणें DGP ऑफ गोवाक
फोन करून ताणें आपलो फ्रेंड म्हणून पुलिसांक हांगा धाडल्या एज गुंडा, आणि गोंयच्या पुलिसान ताका सपोर्ट करून हें मोडलां, नाल्यार तें शक्यच ना. हनुमंता कडेन हांवें चवकशी केली. 24 वर्सां जाली ही भयण आमची ह्या घरांत रावता, भुरग्यां सकयल भुरग्यां आपल्या सगळ्यांक रावता. तिचेर हाऊस टॅक्स आसा न्ही, तिच्या नांवार हाऊस टॅक्स आसा, तिच्या नांवार लायट आसा, उदक आसा, तुजे कडेन आसा, आधार कार्ड आसा, सगळे एड्रेस हांगा तिचे ते आसा, ते भितर ती आसा. 24 इयर्स 24 वर्सां जाली, आणि अशा वेळार ही जी घटना घडल्या पळय तिचो निशेध कितलेय तीव्र शब्दांत जरी केलो ताचो उणो जाता. ह्या प्रकाराची सुमोटो दखल गोंयच्या हायकोर्टान घेवची, बॉम्बे हायकोर्टान घेवची, ही एक पहिली मागणी मारता. काल सांजो हो इन्सिडंट जालो. आता प्रदीप अगरवाडीकर तिची मिसेस सांगता ते प्रमाणे की काल दनपारां खंय कोण तरी पोकलेन घेवन येयले, जे दादले आनी बायलां बाउन्सर हांगा उबी रावली, तांकां धक्काबुक्की केली तेंचे फॅमिलीक, आनी ताजो अजीत प्रदीप अगरवाडीकर आनी त्याचो चेडो दोगांयकूय ती सांगता आमकां गाडयेन घातली आनी आमकां किडनॅप केली, आनी राती हाडून कितके तरी आफ्टर म्हाका दिसता 8 काय 9 हाडून अंजुना खंय तरी तांकां सोडले. दोगांयचे मोबायल जे आहा सगळे भितरले डिटेल आहा तेंच्यांनी हे केले, आनी फोन नॉट रिचेबल आसलो. हांवूय तांकां ट्राय करतालो. राती मागीर लेट तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमकां हाडून तेंच्यांनी आतां सोडला म्हणून. आनी जेन्ना हो जो इन्सिडंट घडलो तेन्ना आयज हांगा राती हांव आसलो हांगा. आयज हांवें मॅडमीकूय पयली आमची MLA शिवोलची डिलायला लोबो तेन्ना ती हांगा प्रेजेंट आहा, आनी तिणेन सांगलां आतां पंचायतीचे हांव आनी आमचे वॉर्ड मेंबर आहा, तशेंच MLA आनी हे तेंची फॅमिली आनी थोडे लोकूय हांगा जमलेले आहा. ते सगळे जाण आमी आतां अंजुना पोलीस स्टेशनाचेर वयतले. PIक आमी क्वेश्चन करतले की कालचो इन्सिडंट आहा तेचेर तुमी तेचेर कितें एक्शन घेतले. आनी हांव एक आसगांवचो सरपंच आसल्या नात्यान हांव तुमकां सांगता, ह्या ऑनराक पासून आपणाचें स्वताचें घर जर तर डेमोलिश करपाक जाय नाल्यार तेंच्यांनी TCPचे एक तरी NOC हाडपाक जाय, नाल्यार पंचायतीची NOC हाडपाक जाय फॉर डेमोलिशन ऑफ एक्झिस्टींग हावस. ही तेंच्यांनी NOC घेतलेली ना, तेंच्यांनी इलिगल डेमोलिशन केल्लें आहा. हांव सरपंच आसल्यान ह्या नात्यान हांव आमचो जो प्रोसेस आहा पंचायतीचो जे कोणीन काम केल्लें आहा डेमोलिश करपाचें तेका आमी शोकोस धाडटले आनी तेचेर आमी कायदेशीर एक्शन घेतले. दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन. सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलीस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवाल्याज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स. हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन. हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता, ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात. ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी जाल्ली आहा. हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले. ही आमकां कॅपेसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक. हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जे आमी UPन आनी हांगा पळयतात, दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशान पळयतात, तें कल्चर आमकां नाका. हें दीस इज वी आर अ लॉ अबायडींग स्टेट विथ लॉ अबायडींग पीपल. देर आर मेकॅनिजम्स ऑफ द लॉ टू रिड्रेस ग्रीवन्सीस. तांचें जें घर मोडलां हें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीन सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो. म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना, सगळो A to Z जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो. बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बाजू आहा. पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हें सगळें करपाक जाय आसलें. बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीक गुंड हाडून हें चलचें ना. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला म्हणजे बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या. फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी A to Z जितके जाण इनवॉल्व आसा ह्या मॅटरांत त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो. आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुटचो ना. त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं न्ही
100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इनवॉल्ड इन दीस जाल्यार ताजेर एक्शन जातली. तांचें म्हणणें एकट्याक धरल्यांनी उरलेले 15 जाणांक फाल्याच्या फाल्यां तांकां अरेस्ट करतले. वॉट एवर द थिंग्स ती कोण शर्मा आहा तिजेरूय केस फायल केला. बींग अ लेडी शी इज इन मुंबय. आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार तिजेर FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर्ड जातली. जर हांगासर लॉ अँड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक म्हाजें सरकार केन्नाच दिवचें ना. आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हजें पयलें काम आसा. आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली सत जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली. आनी आयदर डेप्युटी कलेक्टर किंवा हायकोर्ट थंयसर झगडपाक जाय आसली. कोणाकूच हांगासर खंयचेच म्हणजे JCB घेवन येवन घर मोडपाक मेळचें ना. आनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीची दादागिरी गोंयांत खंयसरूच चलोवपाक हांव दिवचो ना.